बोरयेच्या साईबाबा देवस्थानांत पश्चिम शिर्डीक आमंत्रण दिल्लें. मे म्हयन्याच्या निमाण्या बिरेस्तारक देवळांत कर्मकांडा जाली. भाविकांनी देवाचे दर्शन घेतले. विविध धार्मिक कार्यावळींचो हातून आसपाव आसलो. पळयात काय भक्तिमय खीण. गर्दी झाली. भाविक खूप येले. त्यानंतर आमची चौकीत करपाचे आम्ही आमचे कर्तव्य करपातच जाय ते चुकले. म्हणून खूपशे अकस्मात वाढलो लोक. कारण आमचो अंदाज असा आसा की फुडें पावसाळ्यात थोडे कितें कमी जावंक शकता. त्याच्या खातीर आमची खूप तयारी आसता. आमी श्रावण पर्यंत म्हणजे चवथ पर्यंत माटो घालून दवरतात. म्हणजे आता फुडली ब्रेस्तार पर्यंत आमकां ती माटवाची तयारी करपाक जाय. आनी भाविक हांगा येता म्हणजे अशी ओड लागल्या, ओड आसा की हांगा येयल्लो प्रत्येक मनीस कितें तरी वेगळो विचार करून वयता. आतांच आमी हांगा सुशेगाक आमचो भितरचो आमदार येतो दोतोर चंद्रकांत शेटये. तेणी एक आपले मनाचे कितें तरी उलोवन दाखयलें, तुमचे कडेन उलयलें की आपले बरोबर साईबाबा आसा, आपले फाटल्यान साईबाबा आसा. अशे प्रत्येक मनशाचे तकलेन आसा आनी म्हणजे तशे घडटाय बी. सो त्या हिशोबान आमचे मागणे सगळे भाविकां कडेन तुमचे कडेन. कारण भाविक आसा म्हणून परिसर निवळ उरता, परिसर चलता, नांव लौकीक जाता, खंय तरी भायल्यान भायल्यान लोक येता. ते अशेंच येवचे म्हणजे प्रत्येक काम साईबाबाची तरणी येवन जावची. मनन नासतना योगायोग हांव मडगांव गजाली. म्हाका साईबाबाची याद येयली ह्या दिसा आनी आज आयलो. म्हाका दर्शन घेवन खरेंच खूब बरें दिसलें. ह्या हांगा देवळान हांव खूब फावटी पावलां. म्हजो मित्र आसा ही, त्याच्या मुळे हांव पयलीं हांगा ह्या देवळान रावलें 4 वर्सां पयलीं. पण जेन्ना जेन्ना हांव हांगा येता एक पॉझिटीव वायब्स येता, एक विचार पयले बरे जाता आनी एक अशें कशें दिसता की साईबाबा म्हज्या फाटल्यान आसा आनी म्हाका कांय भंय ना. की म्हाका म्हणजे कशें आतां परत देवळान येसर की म्हाका म्हणजे आय एम सेक्युअर. हांव कितेंय केलें म्हाका तो सांबाळटलो, म्हाका बरे विचार दितलो, लोकांची सेवा करपाचे बरे विचार दिवं, म्हाज्या हातून बरी कामां करून येतलो. सगळें तो करता. हांव फक्त नांवां घेतलें म्हणून हांव ताचे कडेन कंप्लीट शरणां घेतली कसो आयिल्लो आसा. खूब पॉझिटीव दिसता. 20-25 वर्सां जाली ब्रेस्तार सुरू केल्या आनी चडशे भक्तांनी ब्रेस्तार 2025 पर्यंत बुकींग केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण ब्रेस्तार करीत आसता. आज अशें एक जालें की आज दनपरां जवळ जवळ भयंकर प्रचंड अशी गर्दी जाली भाविकांची महाप्रसादा खातीर. आनी हो ह्या सिजनाचो, ह्या मे म्हयन्याचो निमाणो ब्रेस्तारांचेर आमी मानतात. त्या प्रमाणे लोकांची प्रचंड गर्दी हांगा जाली आनी ही गर्दी सांबाळप आनी ती गर्देंत लोकांक आमी सगळी तेंची सेवा करप हें खूब कठीण जाता आमकां. तरी आसतना सगळे भक्तांच्या सहकार्यान आमी हें करूंक शकल्यात आनी अशेंच ह्यान फुडें ब्रेस्तार जातले. आनी नंतर पावसाळो सुरू जातलो आनी आतां भुरग्यांची सुटी आसले कारण आज म्हाका दिसता त्या निमतान चड लोक जाला आनी तशीच गर्दी फुडें आसची आनी जावची अशी आमकां अपेक्षा आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.